बापाचे पुताची आणि पवित्रात्म्याचे नामे आमेन. उत्पत्ती ग्रंथांत वसाप चॅप्टर 4. कायन आणि आबेल. मनशानं येवे आपल्या बैलेकडे एकवट केलो आणि ती गर्भेस झाली आणि कायनाक प्रसूत झाली. तिने मुळे सर्वेश्वराचे दयेन म्हाका एक चरको भुरगो मेळ्ळो. त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक ती प्रसूत झाली. आबेल गवळी जालो आणि कायन शेतकार. थोड्या काळा उपरांत कायनान शेतांतल्यो फळ वस्तू सर्वेश्वराक भेटयल्यो. तेच परी आबेलानी एक प्रथम जनीत बकरो आणि ताची सरब अर्पिली. आबेल आणि ताचे बेटोनी सर्वेश्वराक मानवाली, पूण कायन आणि ताची बेटोनी ताका मानवाली ना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो आणि ताचें तोंड बावलें. तेन्ना सर्वेश्वरान कायनाक म्हळें, तूं कित्याक रागार जालाय आनी तुजें तोंड कित्याक बावलां? तूं जर बरें करशीत तूंय कित्याक मानूं नजो? जर तूं बरें करिनाय पाताक तुज्या दारा लागीं पारोत करून रावतले. तुजेशी आसा ताची वडणी, पूण तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय. कायनान आपल्या भावा आबेलाक म्हळें, आमी भायर शेताक या. शेतांत उक्त्या जाग्यार ते आसतना कायनान आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आनी ताका जिवेशी मारलो. तेन्ना सर्वेश्वरान कायनाक विचारलें, तुजो भाव आबेल खंय आसा? ताणें जाप दिली, हांव नेना. हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें? सर्वेश्वरान म्हळें, कितें केलें तुवें? आयक, बुयंतावन तुज्या भावाचे रगांत म्हाका बोब मारता. देखून तुजे शिराक पडूं आनी जे धर्नीर तुज्या हातांनी वारायलेले तुज्या भावाचे रगांत घेवंक तोंड उगडलां. तें धर्नीवयलो तूं भायर धांवडयलो जावं तूं भूंय वसयतलोय तरी ती तुका फळ दिवची ना. पृथ्वेर तूं पारफळ आनी परदेशी कसो भोंवतलोय. कायनान सर्वेश्वराक म्हळें, म्हज्यान सोसूंक जायना तसली शिक्षा ही. पळय, हें भुंयतलो तुवें म्हाका भायर घालाय, तुजे नदरेतावन हांवें लिपोन रावचें पडटलें. पृथ्वेर पारफळ आनी परदेशी कसो हांवें भोंवचें पडटलें. देखून हांव मेळ्ळो जाल्यार कोणीय म्हाका जिवेशी मारूंक सोदतलो. सर्वेश्वरान ताका म्हळें, तशें न्हय. जो कोण कायनाचो जीव काडटा ताचे कडचे 7 वांट्यांनी फारीकपण घेतलें. देखून कायनाक कोणेय जिवेशी मारिनाशें करूंक सर्वेश्वरान ताचेर एक मोर्ग मारली. कायन देवा मुखलो गेलो आनी उदेंतीक आसा त्या नोद देशाक वचून ताणें वस्ती केली. कायनाची संतत. कायनान आपले बैलेकडे एकवट केलो, ती गर्भेस जाली आनी हेनोकाक प्रसूत जाली. कायन एका शहराचो स्थापक जालो आनी आपल्या पुता हेनोकाचें नांव ताणें ताका दिलें. हेनोकाक इराद जल्मालो, इरादाक मेहुजाएल जल्मालो, मेहुजाएलाक मेतुशाएल जल्मालो आनी मेतुशाएलाक लामेक जल्मालो. लामेकाक 2 बायलो आसल्यो. एकलेचें नांव आदा आनी एकल्याचें नांव जिल्ला. आदा जाबेलाक प्रसूत जाली. तांबानी जियोन गोरवांचें पोसप करतल्यांचें पुर्वज तो. ताच्या भावाचें नांव जुबाल, विणो आनी पिर्लूक वाजयतल्यांचो पुर्वज तो. जिल्लाय एका भुरग्याक प्रसूत जाली. ताचें नांव तुबालकायन. लोंकडाची आनी तांब्याची हातेरां ताणें केलीं. तुबालकायनाचे भयणीचें नांव नामा. लामेकान आपल्या बायलांक म्हळें, आदा आनी जिल्ला, आयका म्हजो ताळो. लामेकाच्या बायलांनो, उतराक म्हज्या कान दिया. काडला हांवें जीव म्हाका घाई केल्ल्या एका मनशाचो, म्हाका मारलेल्या एका तरणाट्याचो. जर कायनाक मेळटा 7 वांट्यांनी फारीकपण, लामेकाक मेळटा 77 वांट्यांनी. शेताची संतत. आदावन परतून आपले बैलेकडे एकवट केलो आनी ती एका चरक्या भुरग्याक प्रसूत जाली आनी तिणें ताका सेत म्हूण नांव दिलें. तिणें म्हळें, कायनान जिवेशी मारल्या आबेलाच्या जाग्यार
देवान म्हाका आनी एक पूत फावो केलो. उपरांत शेताकी एक पूत जल्मालो. ताणें ताका येनूश म्हूण नांव दिलें. त्या काळार मनशांनी सर्वेस्पराचें नांव उलो मारूंक सुरू केलें. देवाचे व्हड उपकार.